बघा.
धरू आमी मेरशे कार्विवाडान हांगासर आमच्या सातेरी मंडपांसून सगळे आमी हांगा दोन भक्तगण हांगा जमलेले आसा. हे वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी आनी व्हडलें जेवण हे चवथे दिसा करता तेन्ना अशेंच सगळे आमचे धोंडगण हांगा येता आनी तशेंच आमचे भाव सगळे म्हणजे हांगासर आमचेच कार्विवाडाचेच न्हू की आमचे फूल मेरशेचे सगळे येता. आनी कोणूय हांव मागता कित्याक आमचे एक घर कशें आतां कोणी एक जर धोंड जाता एक घर ल्हान आसता धाकटें आसता तो ते कितें तेंची वेवस्था जायना तेंच्यांनी हांव मागता आमकां संपर्क सादचो आनी तेंच्यांनी हांगा येवचें आनी आमकां हांगा सगळें आसा टॉयलेट आसा उदक आसा सगळें म्हणजे हांगा भितर आनी भायर सरपाचें कारणूच ना कितें उदकाचो प्रॉब्लम ना काय खावचें जेवचें काय ना. तशेंच आतां आमचें हें स्टार्ट केल्लें आमचो राघू खांडोळकर हो आमचो तो ना आमच्या मदीं तो हेणें स्टार्ट केलें आनी सगळे आमी आमचे कार्विवाडाचे सगळे फुडें सरोन आनी तशीच ही आमची बायलां आमकां रांदपाक आमकां भरपूर आमचो हेल्प करता. तसोच आतां तो आमच्या मदीं ना राघू आमचो खांडोळकर ना तसोच आतां तो बार आपल्या त्या चेड्यान आमचो सर्वेश खांडोळकर हेणें घेतलेलो आसा आनी तेजो भाव मागीर हे सगळे थोडे आतां पयले कितें आहा पयले धोंड जालो काय 5 दीस हें रावता व्रत धरता. तशेंच मागीर थोडे 4 दीस दवरता थोडे 3 दीस दवरता थोडे 2 दीस दवरता आनी सगळे एक फॅमिलीन कशें सगळे कडेन हें जालां सगळे ही बायलांय आमची येता आनी तशी सगळ्यांक बरें हें करून दिता. आनी आतां आयज आमचे हो आमचो वजे किर्तनकार वजे येयल्लो सुहास वजे येयल्लो आमी 30,000 नाममंत्र आमी केले सकाळीं येयल्लो तो तितून आमकां कितें जाता आमकांय मातसो उत्साह वाडटा आनी हांव मागता म्हणजे आनी कोणूय अशें आसा जांकां त्रास जाता घरांनी थोडे आतां दुसऱ्या गांवांत वयता आमचे हरशीं हांगा मेरशे हितून हे व्हडलें आसा मंडप आसा तेन्ना मागता आमची कोणाकूय इच्छा आसतली तेणें हांगा येवन हें करचें कित्याक हांगा कोणाक तेज्या आवयक जावं बापायक व्हडलो काय त्रास पडचे ना आनी आपल्या मनान इच्छा आहा ती पूर्ण जातली म्हणून. आमी 35 जाण जण आहा. आतां आमच्या मदीं आतां नवो एकटो म्हाजो भाचो तो एक्चुली होंडाचो ती इच्छा आहली म्हणून तो आतां हांगा येयला पयलेच फावटी तो हांगासून धोंड जाला. हां भायर आमी हांगा मागीर सकाळी च्या आसतली मागीर ते कितें खाल्लें म्हणून मागीर फळार करता आमी 2-2:30 सुमार मागीर हांगासून आमी वयता फाल्यांच्या दिसा. ओणाचो म्हणून नेवो धोंड जाला म्हाका खूब पयलीं वर्सां इच्छा आसली म्हणल्यार म्हणून हांव रावलो ना हांगासर बरें दिसता आनी म्हाका थंय रावूंक जाय आसलो धोंड हय पयले फावट न्यू. माझं नाव साईनाथ शिरोडकर. किती वर्ष झाले तुम्ही म्हाका कमीत ते 25 वर्सां जाली. आमी पयले आमी घरा कडेन करताले आमचो आतां मंडप जाल्ले ते मॅरेजीन आमी हांगासर आसता 5 दीस. आतां आमी पयले 5 दीस रावतालो न्यू आसतना आतां आमी 3 दीस रावता. कितले दीस रावपाक 5 दीस आमचे गुडी पाडव्याच्यान ते उपास दवरचो पडटा म्हयनोभर तशें आमी सामके शिवराक आसता 1 म्हयनो मागीर 5 दीस सामके पाळचे पडटा सारके उपास. सुदारण आमचे आमी पयलीं आमी घरा करताले पूण आतां आमी हांगासर मंडपान सगळे मेळून करता. तशेंच आमचे हांगासर गांवची सगळीं बायलां बिलां सगळीं येवन हांगासर जेवणाक मदत करता. जेवण रांदता बीन सगळें तेच वल्या कपड्यांनी सब ल्हान ती जेवण रांदता. तशें माझे नाव सुमित्रा सुरेश नायक. हांव हांगा तांकां वर्साचे वर्सा हेल्प करता शिनून कातून सगळे जेवणाची सगळी तयारी करून दिता आनी जेवण जालें काय तांकां वाडूंकूय वयता अशें आनी सगळे लोकांची हेल्पूय आमकां जाता आनी मागीर आमकां हांगासर सगळे आयदनां धुवपाक करपाकूय लोक येता आनी आमी सगळे जेवणाचे सगळे आसा ते वर्साचे वर्स आमी येवन करता हांगासर. माझ्या लग्नाक 30 वर्सां जाली. ती 30 वर्सां जाली हांव हांगासर हेल्प करता. हय ना कितें हांगासर हेच आमी जेवण करता न्हू तितून आमचें मन भरून वयता सगळें. 30 वर्सां जाली सारकी हांव हें हेल्प करता हांगासर अशें.
विनंती गोलतकर. विनंती गोलतकर. तुम्ही आता हिंगासर दोणाचे जेवण हे सायज करता आमी दोणांचे करता. आमकां उमेद दिसता. आमचे वाड्यार दोण आसता न्हू, सगळे बुंटोबान येता, सगळे आमकां उमेद वर्सान वर्स आमी येता तशें दोणांचे आमी हेल्प करता. बोश्यो धुता, हे ताटां काडटा, पाट घालता, हे करता, सगळें पुसता बिसता सगळें करता आमी. हे सगळें हेल्प आमकां मजा दिसता, बरें दिसता. आमचे दोण आमच्या हेजेन आहा म्हणून माटवान सगळे आमी एक जाता आनी हें करता आमी. सगळें जेवण खतखतें करता, आयज रोस करता, हें करता, बुरी गोडशें करता, भाजी करता, पुरयो करता, मिरसांग करता, सगळें करता आमी. आमकां उमेद दिसता सगळें आमच्या वाड्यार दोण आसलें म्हणटकूच. अशें ते स्पेशल करपाचें म्हजें नांव स्नेहलता सुरेन मांद्रेकर. आमी देवाची सेवा लयराईची म्हणून करता. आमच्या दोण आमकां उमेद आमच्या वाड्यान हें जाता रावता दोण म्हणून. पयलीं ते दोण बी ते चलोन वयताले हिंगासर. हय चलोन वयताले. चलोन वयताले. हय कांय ना सांग तूं सांगता. नयन, म्हजें नांव नयन गोलतकर. आनी कितें तुमी कितले वर्सां म्हाका आतां 6 वर्सां जालीं हांगा हांव काम करता त्या हेजेर लयराईचें. अशें उमेदीन कशें करता हांव येवन कितें साफसफाई साफ सफाई करूंक जायना ना ना कोणें दुसऱ्यांक करूंक मेळना बेश्टें कोणाक येवन. आमी सकाळीं फुडें येवन न्हाता आनी हें काम करता. घरा बी वचप ना तें. घरा गेले जाल्यार न्हावन येवचें पडटा. कितले दीस पयलीं चालू करता सगळें? 5 दीस. 5 दीस जेवण च्या सगळें लागता दिसता. आनी तुमकां केन्नाय इच्छा जावना की तुमी वचपाक जाय, तुमी वयता? भायर मनीसय जाता दोन? हय जाता, भायर मनीसय जाता दोन. आहा आमचे एक मेर्शेचीच आमच्या. काय उलयता? Gracias.